दिल्लीत कारमध्ये झालेल्या स्फोटाचे फाटभुंयेर दोडामार्ग सयत दिवचलच्या वेगवेगळ्या वाठारांत सुरक्षा व्यवस्था कडक केल्ली आसा। दोडामार्ग तपासणी नाक्याचेर तर राज्य भायल्यान येवपी वाहनांची पुलीस कडक तपासणी करतना दिसून येतात। दिल्लीत कारमध्ये बॉम्बस्फोट झाले उपरांत केंद्रीय सुरक्षा यंत्रणेच्या सूचनेप्रमाण सध्या सुरक्षा यंत्रणा सामकी अलर्ट जाल्ली आसा। ताचोच भाग म्हणून गोंयांत लेगीत सुरक्षा यंत्रणा सामकी कडक केल्ल्याचे दिसून येता। वेगवेगळ्या सुवातींचेर नाकाबंदी दवरून राज्या भायल्यान येवपी वाहनां तशेंच राज्यांतल्यान भायर वचपी वाहनांची कडक तपासणी करात असो आदेश गोंयचे मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या सुरक्षा यंत्रणेक दिल्लो आसा। ते फाटभुंयेर सध्या गोंय आनी महाराष्ट्राक जोडपी दोडामार्गा वयल्या चेकपोस्टाचेर सुरक्षा यंत्रणा सामकी कडक केल्ली आसा। ह्या चेकपोस्टाचेर राज्या भायल्यान येवपी तशेंच गोंयांतल्यान राज्या भायर वचपी वाहनांची पुलीस कडकपणान तपासणी करतना दिसून येता। वाहनां मदीं कांय दुबावीत वस्तू आसत काय ना ताची लेगीत पुलीस खात्री करतना दिसून येतात। दरेका वाहनाचो नंबर नोंद करतना वाहन चालकाचो परवानो आनी ताचो मोबायल नंबर लेगीत नोंद करतना पुलीस दिसून येतात। ही मोहीम अशीच आनीकूय कडक करतले अशी माहिती मेळ्ळ्या। हे पुलिसांनी जी सध्या कडक पुलीस तपासणी मोहीम हातांत घेतिल्ली आसा ताचेर पुलीस अधिकारी लेगीत लक्ष दवरून आशिल्ल्याचें कळटा। सध्या तरी पुलिसांक अजून कांयच दुबावीत मेळूंक ना, मात पुलीस सामके अलर्ट जाल्ल्याचें दिसून येता। गोमंतक टीव्ही खातीर दोडामार्गा वयल्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत।